बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो आणि पवित्र आत्म्याचे तुमचे सोबे आसो. अंतिम दिशाने असे घडते सर्वेश्वराच्या मंदिरात
उठतल्यो हे सर्वेश्वराच्या पर्वतार सोडून या जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरात वसून या तो आमचो वाटो आमकां शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटेर चलून पावतल्या कित्याक सिंहनाथां दोन सास भायर सरतले आनी जेरुसलेमांत सर्वेश्वराचे उतर राष्ट्रामध्ये तो न्याय करतलो आनी जायत्यो प्रजा नीट करून दितलो ती आपले तलवारी मोडून नागर करतली आनी आपले बले मोडून कैद्यो करतली एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपले तलवारी उगाचे ना या फुडें युद्धाची तयारी करूच करचो ना जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेश्वराच्या उजवाडार आमी सोडून या देवाचे उतर हे सर्वेश्वराचे घरी बसूया म्हणताना हांव संतोषलो सर्वेश्वराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोषलो या आमी सर्वेश्वराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटाना केदो व्हरतो संतोष म्हाका भोगलो आमी तुजेशी पावल्या जेरुसलेमा तुज्या दरवट्याचेर आसात आमची पावलां तुज्या दारा भितर उबे आसात आमचे पाय सर्वेश्वराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोषलो मजबूत आनी अखंड बांदावळे उभार बांदला आमचे जेरुसलेम तेंचो सोदून येतात कुळयो वय सर्वेस्पराच्यो कुळयो त्यो सर्वेश्वराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोषलो सर्वेश्वराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोषलो सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप बाबा भयणीनो कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणासया आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो आमचे तारण आमी सतमोवंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा रात काबार जायत आयली आनी दीस उजवाडसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेसया आमचे साल चमकन दिसा उजवाडा जी येतल्या जनाक सहजल्ल्यान जावं आसूं पोटार दपन वा बेबदेपण कामाच्या वा बसकळपण झगडी वा मोसर आमकां नाका सुम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचे झुजां कावाच कशें नेसा आनी कुडीच्या वडण्याक दादोशी करची चिंता ह्या फुडा सोड सोडा देवाचें उतर हें देवाचे म्हणून उद्गार तुजी काकूर्त आमकां दाखय सर्वेश्वरा आनी दयेन आमची चडवण कर सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या शिसांक अशें सांगूंक लागलो
जशे नोयेच्या काळार घडले तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळारी घडतले. जशे पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये थारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतालो, लग्न जातालो आनी लग्न करून दितालो आनी पुर्तुगाल येवन ते सक्कडे वाळून वसासर तांकां कळी जावना. तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळारी घडतले. तेदुआ शेतांत असलेल्या दोगां दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दांत्यार दोळूंक बसलेल्या दोगी स्त्रियां मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. देखून तुम्ही जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुम्ही नेनात. उडासे दवरा, चोर अमक्याच वेळार येतलो म्हण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फण्ण नागोंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. देवाचे उतार हे. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, क्रिस्ता येण्याचो काळ आज थावन आरंभ जाता. देवस्तुतीचे वर्स ताचे सांगता आरंभ जाता. त्या देखून सगळ्या संवसारार पवित्र सभा जेजूच्या जल्मा दिसाक आत्मीक रितीन तयार करूंक पवित्र सभा सांगता मेळटा. आनी ह्या आद्वेंत काळाच्या पयल्या आयतारा स्नेहल पयले फावटी जेजूक ताच्या काळजांत घेता. भावांनो आनी भयणीनो, हांव सहायक बिगार जावन आसतना एक प्रायवंत पाद्र्या बसयल्लो. तो एक दीस अशें म्हणा लागलो, ताका एका फिरगेजीक धाडिल्लें. थोडेशे दीस जाल्ले त्या फिरगेजेंत फिरगेजेक तो पावोन आनी एका कुटुंबांत हांव ताका फोन आयिल्लें. आमच्या बाबाक कुमगार ताका जायचे म्हणून तो म्हणटा, कुमसार ताका जायचे म्हणटा. आनी थोड बिगारान विचारलें, कसो आसा तुजो बाब? बरो आसा गे? बरो आसा. जाल्यार हर एक दिसा म्हणटा म्हाका कुमगार जायचे, कुमसार जायचे म्हणून. बिगार त्या फिरगेचे वचून थोडोसो तेंप जाल्लो आनी इगर्जेच्या बिरण्या माडी सारलें, फलाणे मनीस कुमगार जायचे म्हणटा, कुमसार जायचे म्हणटा. कोण तो मनीस? तो म्हणा लागलो, बिरण्याम तो बरो मनीस, हर एक दीस आमिसा येतालो. आतां पिडे निमती तो घरांत आसा. बिगार घरा येता आनी कुमसार ताका करता, कुमगार दिता. तशेंच ताका पवित्र थेलान मागता. हें सगळें जाल्या उपरांत तो मनीस बिगारा म्हणटा, इल्लो वेळ रावा. आनी ह्या वेळार तो मनीस आपल्या पत्नीक आपयता. आपल्या पत्नीक पटलून धरून सांगता, तुवें म्हजो बस्तू मोग केला आई. इतलीं वर्सां जर तर हांवें कांय चूक केलें जाल्यार तुवें म्हाका बक्षूंक जाय म्हूण म्हणटा तो. तशें ताच्या दोगा पुतांक आनी ताच्या पत्नीक यापण म्हणटा, हांवें तुमी म्हजी चाकरी केल्या, मोग केला.
हांवें जर तर कांय तुमकां दुखयलें जाल्यार म्हाका बक्षिया अशें म्हणटा आनी वचून थंयच्या खटल्यार थंयसर तो आड पडटा आनी थोड्याच घडयांनी तो देवाधीन जाता. भाव आनी भयणीनो, जेजून ताका कांय कळीत केल्लें काय? हे सगळें घडीत तो मालगडो याजक सांगता आसतना कशें ह्या मलगड्या मनशान ताच्या जिणेंत जेजूक ताणें स्थान दिल्लें, ताच्या जिणेंत ताच्या कुटुंबांत, आनी त्या देखून निमाणें जेजूक घेवन तो स्वर्गराजाचें पैण आराम करता. आदवेंताचो काळ, क्रिस्त येण्याचो काळ, एडवेंट. आमी जेजूक आमी नव्यान परत्यान आमच्या जिणेंत स्वागत करचो हो काळ जावन आसा. आमी प्रत्येक जावन याजक थोडे कडेन हांवें पळयलां आमी मिसाचे मुस्ताकी न्हेसता आसतना थंयसर एक थोडी उतरां आमकां वाचूं मेळटात. ती उतरां जावन आसात, याजका उडास करूंक हें तुजें पयलें मीस आनी हें तुजें निमाणें मीस आनी हें तुजें एकच मीस अशें म्हणून म्हणली उतरां हांवें वाचल्यांत. आनी खंडीत जावन ही एक याजकाक ताची जबाबदारी विशयांत, याजकपणा विशयांत देवाक देवान दिल्या जबाबदारीचेर ताका उडास करता. भाव आनी भयणीनो, आमकां डिसेंबरांत 25 दीस आमकां फावो केल्यात जेजूच्या जल्माचे फेस्त संभ्रम. हे 25 दीस आमी फळां बरी तरान आमी करसूंक जाय म्हणून पवित्र सभा आमकां उलो दिता. प्रत्येक जावन देवाचें उतर आमी आयकून आमच्या काळजांत सुम्याक जागो आमी करी जाय म्हणून हो काळ, आदवेंताचो काळ आमकां आपण दिता. सांत आगोस्तीनाच्या जिणी आमी वाचून जाल्यार तो ताचे तरणाट प्रायर खोटी जिणी जियेलो. ताच्या आवयन ताच्या कन्वर्तरा पासत मागलें आनी एक फावटी तो इगर्जेंत आसलो सांत आंब्रोजाचो शर्म आयकून तो बदल्लो. तेंच मात्र न्ही, एक दीस तो घरा आसता आसतना ताका ताळो आयकलो. टेक एंड रीड, काणगी आनी वाच. हो ताळो ताका आयकलो आनी ह्या ताळ्या मरिफात हो ताळो आयकलोच देवाचें उतर ताच्या मुखार आसलें. ताणें देवाचें उतर ताच्या मुखार आसलें पवित्र पुस्तक ताणें उगडलो आनी ताणें वाचलें. आनी ताणें वाचलें आयचे दुसऱ्या वाचपांत आशिल्ले विशय जावन आसात. आनी प्रत्येक जावन ही उतरां ताका ताची जिणी बदलूंक कारण जाली. आमचें चाल चमकण दिसा उजवाडा जियेतेरा जणांक सहज जाल्लें जावन आसूं. पटारपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बासकाळपण, झगडी वा मोसर आमकां नाका. ही उतरां ताणें वाचली. घे आनी वाच. ही उतरां पवित्र पुस्तकांतली तो वाचता आनी ताची जिणी नवी करता. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमचे झुजा खावाचे कशें नेसा आनी कुडीच्या ओडण्याक दादोशी करची चिंता ह्या फुडार सून सोडा.
भावर आनी भयणीनो, आद्वेंताचो काळ आमच्या जिणेंत जायते आमी सारको करचो काळ जावन आसा. जर तर हांव कोणा कडेन रागार आसा हो जावन आसा वेळ राजी जावचो. जर तर हांवें कोणाक लुकसाण केला ताका हांवें खंडीत जावन भरती करूंक जाय. जर तर हांव म्हज्या मागण्यांत आळसाय केल्या आनी मागणे कुटुंबा सांगता म्हणून हांव फाटीं सरला, हे 25 दीस प्रत्येक जावन कुटुंबा सांगता हांव मागणे करतलो. अशें सबार संगती आमच्या जिणेंत आमी सारकें करूंक आसा. 25 दीस हर एक दिसा 25 मिनटां आमी देवाचें उतर वाचया म्हणून एक निश्चय करया आनी हाचो फळ जावन खंडीत जावन आमकां देवाचें बेसांव, देवाची कृपा आनी आमी आचरण करचें नताचें फेस्त खंडीत जावन फळादीक जातलें. भावांनो आनी भयणीनो, आयची तिनी वाचपाचो संदेश दितात. प्रत्येक जावन पयलें वाचप आमकां म्हणटा झूज आमी पयस करूंक जाय, तालवारी आमी घेवचे न्ही. बदलाक आत्मीक झुजाची हातेरां आमचे ते आसून दिते. मोग, एकवट, समाधान, बोगसाणे ही जावन आसात आत्मीक झुजाची हातेरां. आमच्या फातका विरोध, खोटेपणा विरोध आमी झुजचें जावन आसा. त्या देखून हे नतरांचें फेस्त जावं पुरो म्हज्या जिणेचें निमाणें फेस्त. येवचे वर्सा म्हाका परतून हे फेस्त संभ्रमूंक मेळचो अवकाश आसचो ना. त्या देखून 25 दीस एक निश्चय आमी करया. सुमेच्या मोगा खातीर आमी करचें जावन आसा. एक वाजान ही एक जड आई म्हणून लेखचें न्ही, सुमेच्या मोगा खातीर आमी करूंक जाय. आनी अशें सुम्यान हर एक दिसा म्हजें तें पळोवंक जाय. नितळ चिंतप, नितळ उतरां, नितळ काळीज, कुटुंबाचो मोग, शेजाऱ्याचो मोग, वाड्यांत एकवट हाडूंक प्रयत्न करचे. कितें देवाक हांवें लुकसाण केलां, कितें हांवें म्हज्या पेलाक लुकसाण केलां तें आमी भरती करूंक जाय. आद्वेंताच्या पयल्या आयतारा स्नेहल पयले फावटी जेजू खाण घेता. त्या संतोशाचो दीस स्नेहलाच्या जिणेंत क्रिस्त येणे म्हळ्यार दोनूच फावटी क्रिस्मसा वेळार आनी निमाणे जडते वेळार मात्र हर एक दिसा इंग्लीश भाशेन एक कंतर आसा, हॅव यू नॉट हर्ड हिज सायलेंट स्टेप्स, ही कम्स, ही कम्स, ही कम्स. जेजू येता कुमगारांत, जेजू येता ताच्या उतरां मारिफात, जेजू येता तुवें तुज्या मम्मीचो, डॅडीचो, भावाचो मोग केलो तवळ, जेजू येता बरें शिकता आसतना. ही सर जावन आसात घडितां जेजूच्या येण्याची. आमच्या जिणेंत जेजू हर एक दिसा येता आमच्या भाव भयणी मारिफात. आमच्या भावार्थाचे दोळे आमी उक्ते करूंक जाय. तर स्नेहल तुवें जेजूक खाण घेवंक मस्त तयाराय केल्याय. पळोवंक गुंडो आनी बायन दोळ्यांक आमच्या भावार्थाक नीज देव, नीज मनीस जेजू जावन आसा. जेजू तुजो फ्रेंड आनी मुखार तुका मस्त फ्रेंड आसात जाल्यार हो फ्रेंड आसा बळे 24 hours इज गोइंग टू बी युअर फ्रेंड. जेजू तूं म्हजे सांगात राव, म्हज्या मम्मी डॅडीचे, भावाचे हांगासर सगळ्यांचे बेसांव घाल जेजू म्हण तूं मागोवंक जाय. आनी जेजू तुज्या सांगात आसल्यार तूं खंडीत जावन बरें भुरगें जावन तुवें वाडोवंक साध्य आसा. तर जेजू कडेन उलय सदांच. जेजू पवित्र कुमगारांत सेवेल्या वेळार संतोश भाव म्हणजे काळजांत जेजू आसा म्हणून. तर मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आद्वेंताचो काळ
देवाचे उतर जेजू आमकां सभा रितीन आमकां जागयता न्हिदोन पडनाकात न्हिदोन पडनाकात जागे रावा आनी तुमची जिणी सुम्याक मेत्रो सारकी करूंक प्रयत्न करा म्हणून देवाचे उतर आमकां जागरण दिता. हे 25 दीस हर एक दीस अर्दे वर 25 मिनटां सुम्या सांगाता करसूंक कुटुंबा सांगाता देवाचे उतर वाचूंक आमी प्रयत्न करया आनी अशें सुम्याक लागीं सरया. आमेन. उबे रावून आमच्या बाबार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवाक सत म्हणटा सर्पद्रदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वेचो दिसत्या नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलो स्पूत तो सर्व काळा आदी बापात हांव जल्माला देवात हांव देव उजवाडांतल्यान उजवाड खऱ्या देवातान उपसारलो खरो देव तो देवात हांव जल्माला ताका रोसूंक ना बापाच्या सैम बासो ताचे वरवीं चोर वस्तू केल्यात आमा मनशां बसोत आनी आमच्या सोडवणे पासोत सर्गात हांव तो देवलो आनी पवित्रात्म्या वरवीं हांव कार्मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या बसोत पोन्स पिलाताकार ताका कुर्सार मारलो ताणें कस म्हणून सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनः जिवंत जालो पडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्रात्म्याक सत मानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुतात हांव निपसाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय सारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी दबदतावणी स्थापलेले पवित्र सभेक सत मानता पातकांच्या बोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनः जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाच्या भावा भयणीनो सोम्याच्या येण्याक तयाराय करचे दीस हे आनी ह्या संदर्भी सोमी येता आमकां आपणाशें घेवच्याक आमच्या जिवितांत सांगात दिवच्याक आमकां आदार दिवच्याक देखून ह्या संवसाराच्या भरवशाच्या यात्रेक पयना वेळा सोमी आमच्या जिवितांत गरजेचें दिवन म्हणून आमची सर मागणी आतां त्या सोम्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक भेटोवन दिवया. बापा पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी सुरवातेची मोलां उखलून धरूंक तुज्या पडजेक तुज्या पुता क्रिस्ताच्या येण्याक पुर्ती तयाराय करूंक आदार दिवंक कृपा दी म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सब राजकीय मुखेल्यांनी तांचो स्वार्थ सांडून लोकांच्यो आनी देशाच्यो उदरगती खातीर बरी योजना मांडून हाडूंक तांकां उजवाड लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. परगांवांनी वावर करच्या भाव भयणीक तांच्या कामांनी भद्रती आनी तृप्ती लाभय. कामाचे सोदणे राष्ट्रांक बरी कामां लाभय आनी कुटुंबाजीनी सुवात करूंक आशेवच्या युवा जुवातींक बऱ्यो सोयरीको लाभय. तशेंच सुवातेचे मिसांव मन धरूंक आमच्या कुटुंबांनी देवापोणे उपजाशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा आज पयले फावटी उंड्या रुपी तुका सेवच्या स्नेहलाचेर तुजी शुभम आशिर्वादां मागता. ताका बरी भलायकी दिवं तुज्या सवळ्यान ताका वाडय तुजी खरी वळख आनी इश्टगातेन ताका चलय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या क्रिस्तानाच्या ह्या काळार आमी सर्वांनी आमच्या कुटुंबांनी तशेंच भुरग्याचें तुज्या पुता क्रिस्ताचे सुगंध पसरूंक सेवेची कामां हाती धरूंक प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या युवकरिस्ताच्या वेदी बोवारे एकठांय जाल्ले आमी सर्वांनी तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक खरेपणी तयाराय करून सर्गेंच्या राजाक लागती जाल्ली जिणी बांदून हाडूंक आमची काळजां मनां उगड म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. घडीभर मौनपणी आमच्या खासगी गरजां खातीर आतां आमी मागया. सर्गींच्या भोवमुगाळ बापा तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी तयाराय करता आसतना ताच्या 2000 वर्सां आदल्या येण्यात संतोश पावता. दुसऱ्या येण्याक आमी वाट बरवशान मुखार पळोवन आसा आनी ह्या संवसारांत आमचे यात्रेक पैन आमी मुंदरून व्हरता आसतना आमच्या ह्या संवसारी पैना कणा गरजेचो सर्व आदार आशिर्वाद सवस्काय तूं आमकां लाभय.
आमची थोडीच प्रार्थना आमी तुज्या मुखार उक्त्यान उसारल्यान जायते आमच्या काळजाच्या गुंडायेन ती आसा ती सर मागणी प्रार्थना तूं मानून घे आनी आमच्या जिवितांत तुजो आदार आमकां लाभय. ही सर आमची मागणी बापा आमी तुका पेटयता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या अनेके पवित्र विचारांक सरीसपर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता तशें तांचेच वरवीं सासणाची सडवण जोडूंक आमी फावाशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आमी आतां शेतांव तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पोवची तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Bavarta so good purgatoria. Sumya Jesu, तुझे मरण आम्ही समागम ना तुझे पुनर्जीवन हो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन माग सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर लियो आमच्या भगियन बापा पित पावल आमच्या गुवळे बापा सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या सर्व आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां आनी इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुहार मोरये देवाचे माये संगती बागेवून झुजे बागेवून दमदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांतन ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचें पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानांत एकट्याक आमकां जे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय त्या राजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सेवेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो
एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटिले, आमची काकूळ कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटिले, आमची काकूळ कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपोवण्याला बल्ली आम्ही सर्व सुभागी. सम्या तुम्ही भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या काळजांत पेटला, उजो तुज्या मोगाचो. उण्या रुपान काळजांत घेवून वांकय वचपाट सर्गीचो. मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची, जिणी मोलादी मोवा मोली. मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची, जिणी मोलादी मोवा मोली. जेजू म्हज्या काळजांत पेटला, उजो तुज्या मोगाचो. उण्या रुपान काळजांत घेवून वांकय उजवाड सर्गीचो. मोज स्वादी मोवा प्रसरूची, जिणी मोलादी मोवा मोली. मोज स्वादी मोवा प्रसरूची, जिणी मोलादी मोवा मोली. Erga tuka Jesu Raya, संसाराच्या सुडवंदारा. दुनिया रूपान काळजांत आयलाय, जीवन म्हजें पावन केलाय. देखून तुका अर्गा दिता, तुजो प्रेमो काळजांत बगता. सुडवण म्हाका देव संवसार आयलोय, जिवीत म्हाका देव खुर्सार मेलोय. उण्या रुपी आस म्हजेर दयाळाय, सर्गी गेल्यानी म्हाका भरलाय. अर्गा तुका जेजू राया, संसाराच्या सुडवंदारा. उण्या रुपान काळजांत आयलाय, जीवन म्हजें पावन केलाय. देखून तुका अर्गा दिता, तुजो प्रेमो काळजांत बगता. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिलाय. आणि या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तूमध्ये आम्ही जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आणि सदां बळतेल्या देण्याक लाभदोंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता, तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. स्नेहल डिसूजान
पयले फावटी ताच्या काळजांत भोव संतोशान जेजूक आपणाचो करून घेतला. जेजू ताचो मोगाचो इश्ट जाला आनी ह्या संभ्रमीक मिसाक हांगासर आमच्या देशचे मॉन्सिंजर मॅक्सिम नोरोना येवन हे मिसाचें बलिदान भेटयलां आनी आमच्या भुरग्यां खातीर ताच्या वडिलां खातीर आनी आमचे खातीर मागलां. तांचो हांव ह्या कुटुंबाच्या पार्टेन आनी आम्हा समेस्तां पार्टेन उपकार बावडटा, थँक्यू म्हणटा. तशेंच बाब वालेरियान डिसोजा कोडयाळतावन आयला, रुजाय कॅथेड्रलाचो रेक्टर तो. ताणें येवन क्रिस्ती येण्याचो तशेंच स्नेह लागसरी जाल्लो एक प्रसंग दिला. ह्या कुटुंबाच्या मोगान तो आयला. दोगी जण पाद्र्याक मोडण कापान पयले थंयसर विकार जावन आसले आनी त्या वरवीं ह्या कुटुंबाक ते लागशिले देखून तांणी तांचो मोग दाखोवंक हांगासर आयिल्ल्याक हांव तांकांय पदवाली की कुटुंबाच्या पार्टीन आनी म्हज्या पार्टीन देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वेळार आतां भुरग्यांक कोंत आनी बेंतीन आशिर्वादीत करून दिता हांव. ताणें दयकन मुखार येवचें. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजूचो पास्कांचो गूट भक्तीन आनी बाबार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां फावो केलाय. भगवान माये संगी तुज्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवानपण नियाळूंक आमकां आदार जावच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर तूं तुजो आशिर्वाद घाल आनी हे आमचे यात्रेक पैन संपवून सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमकां फावो कर. आमेन. बेंतेनेचेर आशिर्वाद सर्वस्पोर तुमचे सोबय आसूं. प्रार्थुया. येसुमिया जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाच्या सोडवंडरा तुज्या मोगा बसोन आनी तुज्या मायेच्या खारमेल दोंगराच्या भगवन हांवकार मरयेच्या मोगा बसोन ही तुजी साकर्ण वडे भक्तीनी बेंतेन घालतेली तुज्या उजव्या हातान ती तूं पवित्र कर. अशें तिचे विनातीन खोट्या दुस्मानांतलें बचाव सावन मरण पर्यंत तुजे कृपेंत ती खीर रावों दी जो जियेतान रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. घे ही आशिर्वाद गेल्ली बेंतीन आनी कोंत भाग्यवंत हांवकाराच्या पुण्या वरवीं पातकाच्या कथा वेळेन थी घालून रावूंक सर वायटांतलें तिणें तुका राखूंक आनी ससनाच्या जिविताक तुका पावोवंक तिचे लागीं सदांच तूं माग. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. क्रिस्तियानाच्या काळाचो संभ्रमीक आशिर्वाद जोडच्याक आमच्या तोपले बागोवया. देवाचो एकलो सुपूत आमचे मदें आयलो म्हूण तुमी सत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताच्या येण्याच्या परजळान सरेस्पोर सर पदवेदार आनी काकुलदार देव तुमकां पवित्र करून आनी आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. ह्या जिवितांत तो तुमकां भावार्थांत थीर बरो शांत संतोशी आनी प्रिती मोगान उर्बेस्त आनी सुटसुटीत करूं. आमचो सोडवणदार मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान भरल्यात तशेंच महिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो दया सासणीक जिविताचें इनाम दिवं. आनी सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी तुमचे समेत सदां आसूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार. Sovereign
पवित्र आसोवे अंकुर मरिया आशीर्वादी आमकां जेजूच्या पवित्र काळचो भुरग्यांक तुझ्या दिवचे आशीर्वाद भुरग्यांक कृष्णाचे कृपेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन